सत म्हळ्यार कितें म्हणल्या सवालाक क्रिस्ती मोग म्हणली जबाब दिल्ली दोगां सांतिणी जावन आसात बार्तोलोमेया कपिथानियो आनी विन्सेंजा जेरोजा. सांतिण्यो म्हूण पासरून आज 52 वर्सां संपतात. देखून आमकां सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी संस्थ्याक हो दीस व्हड संभ्रमाचो. आमच्या संस्थ्याची घडणार बार्तोलोमेया 1807 इसवेंत जानेराच्या 13 तारखेर इटलीच्या बेर्गमो शहरांतल्या लोवेरेंत जल्मली. तिचो बापूय मोदेस्तो कपिथानियो आनी आवय कॅत्रिना कनुस्सी. बापूय आमाल पियेणेचो जाल्ल्यान घरांत आनी शेजाऱ्या लागीं ताचें झगडें सुखान नासलें. हें पळोवन आवय दुवेक शिकपा खातीर क्लारिस्त सिस्टरांत सलोनच्या बोडीकाच्या इस्कॉलाक दाखल केलें. शिकपांत तशें खेळांत पयलें स्थान ती आपणायतली. लोकांक तापल्या वेळार बडयल्यार जाय तसलो आकार दिवयेत म्हूण समजल्ल्या सिस्टरीन बार्तोलोमेयाक सांतीपणाची पावंडां सोडूंक कुमूक केली आनी बोंग्या बरी आसलो तो आत्मो परमळीक फूल जावच्याक राखून रावली. बार्तोलोमेयाची भुरगीपणाय उतरून ती युवती जावन मेस्त्रिणीचें काम तिणें आपणायलें. तिच्या ताब्यान दिल्ल्या नेणट्या काळजांनी शेगुणाचें बी ओंपून तें फळाबरीत जायशें फावो तो पोस तिणें केलो. गडगड्या आनी झगड्याण्या मुखांतर देव आमच्या जिणेंत प्रवेश जायना. बगार देवाक प्रत्यक्ष करच्या व्यक्ती मुखांतर म्हणल्यार उतराक सरी जावन मंथनाच्या कुटुंबांतली एक सोबीत सुंदर दाराळ आस्तबदीक आसली धान धर्माक नांवाडलेली टॅस्सगांवची एक युवती तिका भेटली. तिस्स जावन आसा कॅत्रिना जेरोजा. ह्या संस्थाची सहस्थापकी. जेजूच्या कुर्सामळान सांगाता मेळून एकामेका मोगान वेंग मारिल्ल्या ह्या दोन सुंदर आत्म्यांक एकामेकाच्या काळजांत रिगोवन क्रिस्त ते एकवटीत मनान पेल्याच्या बऱ्या खातीर वावरूं जाय म्हणली व्हड आशा भोगली. जवळे आत्मे सांगाता मेळ्ळे. क्रिस्ती मोग कितें म्हूण दाखोवंक तांणी मोग केलो युवा जाणांचो आनी वृद्धांचो. तांणी मोग केलो पाक्यांचो, पिडेस्तांचो आनी भुकेल्ल्यांचो. दुर्बळ्या गलीस कोमट्यांनी जियोन जीव सांबाळून पुरतें खाण नासतना हिवान आंकडून बागोवन हाडकात जाल्ल्या बिरमोत दुर्बळ्यांक आनी भिकाऱ्यांक एक बिडार आनी एक आस्पत्र उगडूंक तांणी चिंतलें. ह्या बऱ्या कामाक कॅत्रिनान आपल्या आस्तीचो वांटो दिवन दुर्बळ्यांक एक आस्पत्र उगडली. 1832 नोव्हेंबर 21 तारखेर ह्या दोगां अंकवारींनी देवाच्या मणयाऱ्या हुजीर दुर्बळकाय, निश्कळपण आनी विधेयपणाची आंगवणी कर तांकांच तांणी देवाक भेटयले. कसो मोगाचो बांद जावंक पावलो तांच्या रिलिजियस जिणेचो बुन्याद फातर. बार्तोलोमेया आनी विन्सेंजाच्या साबार आजापांक लागून तांकां 1926 मेयाच्या 30 तारखेर पापा पियूस 11व्यान भाग्यवंत म्हूण पसारले आनी 1950 मेयाच्या 18 तारखेर पापा पियूस 12व्यान पवित्र सभेच्यो सांतिण्यो म्हूण पसारले. आयच्या ह्या दिसा ती सांतिण्यो म्हूण पसरून 52 वर्सां संपतात. आज आमच्यो भयणी संवसाराच्या विविध जाग्यांनी विविध क्षेत्रांनी शिक्षण क्षेत्रांत, भलायके क्षेत्रांत, समाज सेवा तशेंच स्त्रियां आनी युवजनांच्या उदरगते खातीर माया मोगाची सेवा कर आसात. सासवाच्या बिया बरी उब जाल्ले हे मिसांव खाम व्हड रूख जावन सबारांक सावळी दिवंक पावला. ह्या रुखाचो पोस करूंक तुमची आनी युवा जाणांची गरज आसा.
तर आज आमी विशेष रितीन देवा लागीं ह्या मिसा वेळार मागया. पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसो. म्हज्या भोवमोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज माया मोगाच्यो भयणी जेजून दिल्लो आदेश तांच्या मेळाचें नांव जावन घेवन सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी माया मोगाच्यो भयणी तांच्या मेळाच्यो घडणांनी बर्तोलोमेव कापितानियो आनी विंचेन्जा जेरोजा तांकां सांतीण म्हूण पासन पावन वर्सां जाल्ल्या उडासाक देवाक अर्गां दिवच्याक हांगासर आमी सुमार 1000 आसा. ती सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी माया मोगाच्यो भयणी ह्या आयच्या दिसा हे व्हडलेंचे एक विशेष संतोषाचे कारण जावन आसा. तांच्या मेळाच्यो घडणाऱ्यांच्या पावन वर्सां सांतीण जावन तांकां मेळिल्ल्या गर्गां दिता आसतना तांचो स्मारक कसलो म्हूण आमी विचारल्यार बिल्डिंगांनय संस्थेनय तांचें स्मारक त्या बिल्डिंगान त्या संस्थ्यान ते कितें करन आसात तो जावन आसा तांचो स्मारक मॉन्युमेंट. स्मारक प्रशांत निवासाक तुमी गेल्यार सुमार 400 जाणां गत नातल्लीं घर नातल्लीं आनी कोणूच तांकां सत्राय करूंक पोसूंक नातल्ल्यांची जतन काणयोचो तो तांचो स्मारक. नेल्ली आनी तांचें आनी एक घर आसा. हांव 3 फावटी पावलां थंयसर मानसीक पिडेन आसची सुमार 30 जाणां चलयो थंयसर आसात. तांकां कोणूच गत ना. तांकां तशें सोडल्यार तांची जिणी कठीण कश्टांची जातली. तसल्यांक ती भोव व्हडा मोगान जतन काणी येतात, तांकां सेवा दितात. हो तांचो स्मारक. तांकां आशिर्वाद दिवं दी. तांच्या मेळाक बरी आपुणी फावो जावन दीत म्हणून आयच्या दिसा आमी प्रत्येक तरान मागया. भावा भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान आमी फावो त्या तरान भेटोवच्या खातीर आमची अस्कतकाय आमचें उणेपण आमी देवा मुखार वळखून काळजांत तावन दूख धरण बक्षाने मागया. संगता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो वयर अपराध. ह्या पसत बघेव सदां जावकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विणाती करा म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय आनी तुजी आपणायलेली भुरगीं केल्याय तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर कणवळ्यान दिश्ट घाल जेजूचेर आमी बावाट दवरता देखून खरी स्वतंत्राय आनी सासणाचें दायज जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी पावल आनी बार्नबास लिस्त्राक इकोनियाक आनी शेकी फिसिदियाच्या अंत्योकाक पाटी आयले. वाटेर आसता भावार्थान ती रावोंक सिसांगतांनी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राजन प्रवेश आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरचे अशें म्हूण तांणी तांकां बूज सांगली. हर एक सभेन तांणी मालगडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागणे आनी उपास करून तांणी सोम्या आदीन केले. उपरांत फिसिदिया प्रांतांतल्यान उतरून ते पंपिलियाक आयले. पेरगेंत देवाचें उतर परगट करून जातच ते आतालियाक गेले. शेकी थंय तावन दर्या वाटेन ते अंत्योकाक पाटी आयले. येदोळ पर्यंत संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाचे माजत मागून तांकां समर्पीत केल्ले हांगा पावतच सभेच्या चड संद्यांक तांणी जमो केलें आनी आपणा मारिपात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसलेल्यांकी कशें ताणें बावार्थाचें दार उगडलें हेंय तांकां विवरून सांगलें. देवाचें उतर. उडावपण पुस्तकांतलें वाचप. तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नपयस जाली. दर्योय नाश जाल्लो. हांवें पवित्र शहर नवें जेरुजलेम देखलें. होरेताक मेळोंक वेचे व्हंकले बरी नेटून आयतें जाल्लें तें सर्गा वयलें देवातां देंवून येतलें आनी सिंहासना कुशीन तावन येतलो एक व्हडतलो ह्या परी म्हणलो आतां पुणी मनशां मदें देवाचें बिडार जालें. तो तांचे मदें रावतलो. ती ताजी परजा जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो. तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां तो पुसून काडटलो. मारान वा विळाप रडणें वा दूख आनी आसचें नान कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. तेदवा सिंहासनार बसल्यान म्हणलें पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां. देवाचें उतार हें. तुमचे सवे आसूं जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जुदास बायसेन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सोबे देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवूच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो बेगीनच परगट करतलो. मोगाच्या भुरग्यांनो आनी थोडोसो वेळ हांव तुमचे सांगता आसा. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां. एकामेकाचो मोग करा.
जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे शिस म्हूण सोमेस्तांक कळी जातलें. देवाचे उतर क्रिस्त देव मोगाच्या भावांनो भयणींनो, एली विसेल आनी हो बरयणार एली विसेल त्या नाईट म्हणल्या बुकान सांगता, थोडे तरणाटे जे कितें नाझी सोजेरांनी सांगलें तें आयकलें आनी ते पेल्या विशांत चिंतत आनी रावयले, आपणा विशांत मात्र चिंतले, एक निस्वार्थी रितीन ते जियेले. दीस वेता वेता तांची उमेद, तांची उर्बा ती देवत्त वा निवत्त गेली, भलायकी बिगडली आनी मरण पावलें. पूण जे तरणाटे आपणाच्या आवय बापाय विशांत, हेरा विशांत, मोगाच्या विशांत आपणाक जियेचे, आपणाक सुटका मेळटस हेरा मनशां सांगत आपणाक जियेचे म्हणून उर्बा आसले, उमेद आसले तरणाटे ते निमाणे पर्यंत उरले. आनी त्या उरलेल्या तरणाट्या पैकी एकलो एली विसेल, तो निमाणे बरयता, दिस इज द डिफरन्स बिटवीन सेल्फिशनेस अँड सेल्फलेसनेस. एक स्वार्थी मोग आणि निस्वार्थी मोगा कंपेअर करताना एक मनशाची जिणी कशी उरता गी म्हणलें, तो मोगाच्या भाव भयणो थंयसर सांगता, तांणी जिवीत जोडले, तांची उर्बा निवली ना, तांची भलायकी बिगडली ना आनी उपरांत सुडका जोडलो ते फाटीं घरा पडटले. देवाचें उतर आज आमकां, जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हणून ह्या पांचव्या आयताराची देवस्तुती आमकां सांगतना मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, बोवा पुरब्याचें लिसांव आज दोगा चलया भुरग्यांनी आमकां दाखयल्लें आनी आज तें आमी दोस प्रस्तावनांत समजून घेतलें. बार्तोलोमेया 11 वर्सांचें आसतना ताच्या घरांत परिस्थिती तितली बरी नातली. ताच्या बापायच्या पियोण्या वरवीं घरांत करंदाई, इराराई, बेजाराई सगळें आसलें. पूण ताच्या आवयन ताका एका कॉन्वेंटांत रावून थंयसर शिकत दिलें. 18 वर्सांचें आसतना संवसारांत स्थिती बरी नातली. फ्रांसाचें झूज आसलें आनी ह्या झुजा मुखांत जायते कडेन दुखोळ पडलो, लोकांची जिणी कश्टांची जाल्ली आनी तितले मात न्ही पिडा वाडिल्ली. आनी ह्या वेळार कितें म्हणी करी जाय दुबळ्यां खातीर, पेल्या खातीर अशेले जिवी एक सोपन आसली. बार्तोलोमेया दुबळ्यांचो चलया भुरग्यांच्या शिकपाक आनी हेर रितींनी एक जायते योजन तिच्या मोतींत आसलें. पूण आनी एका कुशीन दुबळी काही आसली, ती ग्रेस्त कुटुंबांतली न्हय. आनी अशें आसता तिचें सपन, तिची आशा आनी आपणान एक सांत जायचे म्हणली तिची एक वरती उमेद आनी आशा ती केदीच निवली ना. कित्याक पेल्या खातीर जियेचे म्हणली आशा आसली मनशां ती केदीच बेगीच मरणांत वा तांची उर्बा केदीच निवना. देवच वाट दाखयता मनशाक. तिणें तिचें बरें काम सुरू करतना आनी एक स्त्री तिका भेटली, कॅथरीन जेरोसा. आनी उपरांत विन्सेंट जेरोसा म्हण नांव घेतलें. ती ग्रस्त कुटुंबांतली, प्रायांतली ओडू. ती एक बाया मोगाची करणी करनासली, दुबळ्याक सेवा दिवनासली. ह्या दोगा आत्म्याचे, ह्या दोगा स्त्रियांची भेट जाता. आनी अशें ही दोगांय जाणां सांगाता मेळोन मोगाच्या भावा भयणीनो, जे कितें सोमयान सांगलें एकामेकाचो मोग करा, जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हूण सोमयान दिल्लो आदेश ह्या दोगांय स्त्रियांनी पाळलो. आनी उपरांत तांणी चॅरिटी सिस्टर्स मेळ घडलो. पूण थंयच संपवना भावा भयणीनो, 8 म्हयन्यांनी बार्तोलोमेया मरण पावता. सगळ्यांनी घेतलें चॅरिटी सिस्टर्स अंत जालें, हांगासर सोंपलें, आखेर जालें म्हूण. पूण देवाच्या मोगान, पेल्याच्या मोगान सुरवात केल्लें काम ते बंद पडोवन आखेर जावना. विन्सेंट जेरोसान ते मुखार व्हेलें आनी आज ते पवित्र सभेक माया मोगाच्यो भयण्यो जे कितें बरें काम ताणें सुरू केल्लें, आज ते संवसारांत दुबळ्या धाकट्यांची सेवा आस्पत्रे मुखांत्र वा गरजेवंतांक आसरो दिवच्या मुखांत्र जायते बरेंपण मोगाच्या
मोगाच्या भाऊ बहिण आज पुरी सभेन जाऊनच आसा आणि जे कितें सोमयान सांगले आसा जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हूण सोमयान दिल्लो आदेश जीव मोगाच्या भाऊ बहिणो आमच्या दोळ्या मुखांनी आमकां पळोवंक मेळटा. चॅरिटी सिस्टरांचे माया मोगाच्या भयणीच्या सुरवेचे एम्ब्लेम खंयची थोडे कडेन वाचतना पेलिकॉन सुकणें आमकां पळोवंक मेळटा. हांगासर आल्तारी वयर आसा तुमी पळयल्यार पेलिकॉन सुकणें आसा. पेलिकॉन सुकण्याचो स्वभाव कसो आपणाचेंच रगत आपणाच्या भुरग्यांक दिवचें आनी भुरग्यांचो जीव सोंसो आनी आपणाच्या जिविताचो त्यागच करचो. देखणे वक्ते मोगाच्या भाव बहिणो आज तुम्ही कितें म्हणटा तुम्ही एकामेकाचो मोग करा. ग्रीक भाशेन आगापोस वा आगापे मोग निस्वार्थी मोग सॅक्रिफिशियल मोग तो आमी करीचे म्हणून जेजू आमकां पळोवणे दिता. आनी असल्या मोगांत आमी दिसपट्टे वाडोवंक सोमी आमकां आपयत आसतना थोड्यो संगती मोगाच्या भाव बहिणो आमी जाणा जावंक प्रयत्न करया. लव इज नॉट जस्ट अ फिलींग, इट्स अ मिशन. मोग म्हळ्यार केवळ एक भोगापुणे. आमकां जायत्यांक भोगणां आसात भोगाप आसा ते थंयच आखेर जाता सोमता. बगार जे कोण पेल्याचो मोग करीचे म्हणून एक मिसांव जावन घेता थंय निजायती बदलावण करता. देखून बार्तोलोमियान सांगले उतर अशें आसा लेट अस लव फॉर दीस इज आवर पर्पज. आमी एकामेकाचो मोग करया कित्याक आमच्या जिविताचो उद्देशीत वचचो. लेट अस सर्व फॉर दीस इज हाऊ वी लव. एकामेकाची सेवा आमी करया आनी ह्या मुखांतर आमी पेल्याचो मोग वा पेल्याची सेवा करचे मुखांतर आमी दाखोवन दिवया. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एक भोगाप जावन मोग उरचो नाका. एक मिसांव जावन आमी घेवंक आज ही दोगांय संतीनो तांच्या 5200 वर्सांच्या संतीपण जोडलेले उडास करतना आमकां रियेत्याक एक प्रेरण आनी आमकां भरवसो दिता. दुसरें holiness can begin with the small acts. भाग्यवंत जावं तूं म्हाका आनी तुका जायचे जाल्यार आमी व्हडली कामां करीचे म्हणून ना. ल्हान करण्यो आमी करतना आमी निजाकी भाग्यवंत जाता. मोगाचे उतर एक सुणी आसा तांची भेट पिडेस्तांची भेट दुबळ्यांक आदार ल्हान संतीनी मोगाच्या भाव भयण आमी करता आसतना ते निजाकी आमकां भाग्यवंतपणाक उबारता आनी आमी केल्ल्यो ल्हान करण्यो निस्वार्थी रितीन आमी केल्ल्यो करण्यो निजाकी आमकां शांतीपणाक लागीं हाडटात. जी मागणी आमच्यो गरजो देवाक आमच्या बापाक आमी समर्पया. बापा पवित्र सभेचे मुखेली जावन आसच्या पापा साहेब लिओ 14व्याक सर गवळी बापांक याजकांक आनी धर्मिकांक युकरिस्तांतल्या तुज्या पुता जेजूचो लक्षिलान सांगात भोगूंक आनी आपले तबेन दिल्ल्या देवपर्जेचो पोस करूंक आत्मी घटाय लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आज आमी माया मोगाचो मेळ घडणार न्ही. सांत बार्तोलोमिया आनी तिची संगातीन सांत विंचेंजा जेरोसा हांकां सांतिने म्हूण परगटलेल्या 5200 वर्सांचो जिबलो आचरसूंच्या संदर्भी आमच्या मेळाची श्रेश्ठ वडील भयण वेनिता फेर्नांडीस, प्रांतीय वडील भयण आयरीन मिनेझस हांचेर आनी संध्याचेर तुजी दराळ आशिर्वादा वत म्हूण मागता. तांणी हातीन घेतलेली संयोजना सफळ कर. सर विघ्नां आनवारांतली तांकां राख. तांच्या मिसां वावराद्वारी तुका महिमा जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आख्ख्या संवसारार झुजू दोगदणी पिडा दुबळेकाय आनी हेर समस्याक लागून लोक कश्टाता. ह्या सर्वांक शांती जिवितांत बरवसो सांडलेल्याक आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमची सबार धार्मीक भयणी पिडा आनी उतरप्राये वरवीं कश्टातात. तांचेर तूं दयाळ जा. तुजी खुशी तर तांकां मोतीची आनी कुडीची भलायकी लाभय. मरण पावल्ल्या सर आमच्या धार्मीक भयणीक सस्तांचो विशय दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. San Bartolomeo Capitanio आणि San Vincenzo Gerosa ह्या धैर्याधिक स्त्रियांसारखी
आमच्या समाजांतल्या उर्बेस्त आनी सेवेचो मनोभाव आशिल्ल्या चलयांक तुजो पाटलाव करूंक आनी तुज्या शेतांत वावरूंक धैर्य, उदार मोन आनी प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. आयक. आपल्या भुरग्यांक मोगान आनी संतोषान तुज्या सेवेक समर्पिल्ल्या सर्व आवय बापायंक आनी तांच्या कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांक तुज्या मोगान राख आनी सांबाळ. तांच्या दिसपडत्या गरजांनी पाव, विघ्ना आनवारांतले तांकां निवार आनी मारण पविल्ल्यांक ससन जिवीत लाभय म्हूण मागता हांव. आयक. ह्या युकोरिस्ताच्या मेजाबावरी एकठांय जालेल्या आमी सर्वांनी आमकां मेळिल्ल्या आपोवणे जाणां जावन त्या आपोवण्या पावतो ते परी पाळो दिवन तुज्या पुता जेजूक परगट करूंक गज अशी कृपा लाभय. मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या प्रधान याजक निवृत्त गवळी बाप एलोशियस पॉल डिसोजा तशेंच देवाचें उतार अर्थबरेत तरान आमच्या संगत वांटून घेतिल्ल्या बाप नवीन पिंटो आनी सहा भेटवणी केल्ल्या सर याजक भावांचेर तुजी भरपूर आशिर्वादां वत म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. तूं स्वीकार कर. ताच्या स्वयंच्या काळजांत लिपोवन अशी आमच्यो गरजो आमची मागणी काळजांत तावनूच आमी तुका भेटयता ती तूं स्वीकार कर. आज तांच्या फावंडराच्यो 500 वर्सां सांतीन जावन तांकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दितना ह्या धर्म भयणींक माया मोगाच्या धर्म भयणींक आमी तुज्या हातांत वोपशीत हांव. तांकां तूं बेसांव दी. तांणी करचे सर्व बरीं कामां, सेवेचीं कामां, प्रत्येक तरान माया मोगाची कामां तुका मानवून दीत आनी अशें क्रिस्ताक त्या मुखांतर परगट करून दीत आनी चड तांकां उर्बेन तूं बोर म्हूण आमी मागता. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक.
म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत मेळवी आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस पोर मानून घेल. सर्गीच्या बापा, आमी सर्गार पावचे आदींच आमकां तुज्या काशा परजाहर करून तुजें जिवें मंदीर तुवें आमकां केलें. हे वेदी भोंवतणी जमा जावन आमी तुका भेटयता त्या यज्ञा वरवीं तुज्या जिव्या मंदिराक तुका महिमा मेळूं आनी आमी ह्या मंदिराचे जिवे फातर अदीक पवित्र जावन सर्व मनशांच्या दोळ्या मुखार तुजीच अगणित पवित्रताय फांको. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणणी वर्ध्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञाक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सडवण करून आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याजक करी वेदी आनी बलिदानाची शेळी म्हण ताणें दाखोवन दिले. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेन ती तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयता साय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगा जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगात. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करा. बावरताचो गुट परगटुया. आमचे सर्वणे पसत तुझ्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियान आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगिवंत अंकवार मरियेच्या, भगिवंत जुसे तिच्या पतीच्या, तुझ्या भगिवंत धर्मदूतांच्या आणि वैभवी रक्त साक्षांच्या आणि सुमेस्त भक्तां संगता तुवें विसवून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा केबले वरवीं आमकां तुजी इस्तगात मेळ्ळी. तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण प्रभू कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सकरा लियो आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गुल्ली बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवण्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे पुत्र संगती ह्या संवसारान वर्सर तुजे पवित्र सभेक भोबरतान आनी बुद्धिमोगान थीर कर. तुझे हुजेर एकठांय केले ह्या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांशी पडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुझे ते एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावां भयणींक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दोशी जातल्यो म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सर्वंदनाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन गावोया. आमच्या
सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भागन आमच्या सर्वंद्रा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सर्व सुभागी. जेवचे म्हाका फावना म्हाका भलायकी. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, संवसार सोडून महिमेवर जावचे आदी जेजून आमकां प्रिती मोगाची आज्ञा दिली आनी आपल्या मीत मेर नातलेल्या मोगाची खुणां कशी आपली कूड आनी रगात आमचें खाण पिवण जावंक दवरल्यांत ह्या प्रिती मोगाच्या जेवणांत वांटो घेवन जेजूचे आनी आमचें काळीज एक जाता म्हूण वळखून आमी तुका दिनवासता आनी तूं ताच्याच काळजान एकामेकाचो मोग करता म्हणून सगळ्यांनी दाखोवन आमी आतां घरा वेता. वो आमचो मोग पळोवन आमचे भोंवतणी लोक जेजूक आपलो सर्वंदार म्हूण वळखून घेव. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाच्यानो सान बर्तलोमिया कपितानियो आनी विन्चेन्जा जेरोजाक सांतीन म्हूण पासारून 55 वर्सां संपल्या ह्या भागी दिसा आमची प्रांती वडील सिस्टर आयरीन मिनेझस तशेंच इन्फंट मेरी कोवेंताच्या सर्व दम भयण्याच्या तर्फेन दिनवासनेची 2 उतरां उलोवंक हांव हांगासर आसां. आयच्या ह्या दिसाचें अर्गां बलिदान भेटोवन आमचे पासत मागल्ल्या मनादीक दोतोर अलोशियस पाउल डिसोजा बिशप एमेरिटस आनी ताचे बराबर मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या सर्व याजकांचो आमी काळजांतावन धन्यवाद पाठयता. आयच्या दिसा देवाचें उतार मोडून
अर्थभरीत प्रसंग दिल्ल्या फादर नवीन पिंटो तुमकांय देव बरें करूं. आयचे हें कार्य हांगासर चलोवन व्हरूंक अवकाश करून दिल्ल्या तशेंच आमच्या हर एका कार्यांत आमकां सहकार दिवच्या आमच्या फिरगजीचो विगार बाप मॅक्सिम सोज तुमकांय देव बरें करूं. मधुर गितांतवारी मिसाचें बलिदान जिवाळ करूंक सहकार दिल्ल्या श्रीमती शर्ली, श्रीमान प्रकाश आनी कॉयर पंगडाच्या सर्व संद्यानो आमी तुमकां आभार मानता. सर्व रितीचो सहकार दिवन आमच्या माया मोगाच्या सेवेंत सदांच वांटेली जावच्या आध्यात्मीक भाव बांदवपणाच्या सर्व संद्यानो तुमकांय हांव धन्यवाद पाठयतां. आयच्या दिसा ह्या आमच्या संतोषांत वांटेली जावंक आमकां मोगाचो सहकार दिल्ल्या आमच्या फिरगजीचो उपाध्यक्ष श्रीमान ऑल्विन मिरांदा तशेंच कार्यदर्शी श्रीमती मारियेट, गवळीक परिशदेच्या सर्व संद्यानो तशेंच हांगासर मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन आमचे पासत मागलेल्या सर्व फिरगजगारांनो तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचे जिवीत सगळ्या बऱ्या करण्यानी तो भरूं. सरळ सरो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. कितें बरें आनी कितें सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गीच्या सुखाक पावूंक तुमकां फावो जावं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे डॉक्युमेंटरी आता सादर जाता आमी पळोवया.